Welcome back to Inqua News. A complaint has been lodged at Vasco Police Station over alleged circulation of objectionable content targeting Hindu deities on social media. Complainants have urged authorities to take strict action, warning that such posts could hurt religious sentiments and disrupt communal harmony. भारत माता की जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी हांगा जमलेले आसा आणि ताचे मुख्य कारण म्हणजे आमच्या देवांचेर आराध्य देवतांचेर घृणास्पद आणि अश्लील कमेंट केलेले आसा दुसऱ्या धर्माच्या लोकांनी आणि ते सोशल मिडियार प्रकरण घडलेले आसा. तुमकां खबर आसतलें गौतम खट्टर जे आसा तेणे एक वादग्रस्त वक्तव्य केला आणि हेचे सगळे कारण ते सोशल मिडियाचे अश्लील कमेंट मारतात. त्यांनी लॉर्ड परशुरामाचेर असो कमेंट मारलो आसा अश्लील तो म्हाका वाचून जो दाखोवपाक लज दिसता. कशी तोंडान कशी उतरां आमची सुटना ती पण त्यांच्या कशें सुट्टा ते खबर ना. मागीर दुसरो जे आसा रामाचे आणि सीतेचे एकदम विटंबन केला तांकां बी अश्लील कमेंट मारले आसा. तिसरो आमचे जे धोंड आसा लयराईचे तांचेर एकदम डेरोगेटरी कमेंट मारलेलो आसा. दुसरो म्हटल्यार लॉर्ड शिवा हे कितलेशेच भक्तगण असतात ताचेर एकदम अश्लील कमेंट मारलेलो आसा. आणि सगळ्यांचे आमचे हिंदूंचे धार्मिक भावना एकदम दुखवलेल्या आसा आणि खोलापर्यंत दुखवलेल्या आसा. म्हणून आम्ही ह्या मोठ्या संख्येन जमा झालेले आसा आणि एक आमची एकूच मागणी आसा की तांचेर कठोर ते कठोर कारवाई जावपा जाय. आणि जशे पोलीस यंत्रणेन जशे धोरण वापरले गौतम खट्टराच्या भावाक असो हाडलो धरून तसेच यांच्या फॅमिली बरोबर करपाचे आणि तांकां धरून हाडपाचे. तर ते अशें वक्तव्य करताले कोणाकूच हक्क ना धार्मीक भावना दुखोवपाच्यो. हिंदू आसा जय श्रीराम हिंदू आसा म्हणून या देशात सेक्युलरिझम चलता. आम्ही जर काबार जाले हांगा सेक्युलरिझम उरचे ना. म्हणून हा पोलीस यंत्रणे मागता जशें धोरण तुम्ही तांकां वापरला तशें हेंकाय वापरात कित्याक हेंच्यांनी एकदम अश्लील कमेंट केलेले आसा. आर्टिकल 14 to 28 कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की लॉ ऑफ इक्वेलिटी सांगता आणि लॉ सगळ्यांक लॉ इक्वल आसपा जाय. तशेंच धोरण आमकां तेंचेर हे जाल्लेले जाय आणि ते सगळ्यांक अरेस्ट जावन तांचेर कठोर ती कठोर कारवाई जाल्ली जाय ही आमची मागणी आसा. जय श्रीराम. जे आमच्या देशा भायर गोंयकार असतात नाजाल्यार जे दुसऱ्या धर्माचे लोक असतात ते थंयसून एक अब्युझिव्ह कमेंट्सची एक सिरीजूच स्टार्ट करतात. आणि तेन्ना कितें जाता तेन्ना जे हांगासर प्रकरण यंत्रणे कडसून म्हणजे जे पुलीस डिपार्टमेंट असो सरकारा कडसून असो जे बरे भशेन हाताळले वयता पळय ते प्रकरण सोसायटीन चिगाळटा. म्हणजे लोकां मदीं मतभेद जातात आणि त्या प्रकरणा खातीर म्हणजे एकामेकाक अपशब्द वापरप एकामेकाच्या धर्मा बद्दल अपशब्द वापरप ह्यो एक सिरीज कसो चालू जाता आणि सगळें वातावरण बिगाडटा. सो त्या खातीर आमी तुमचे यंत्रणे कडेन अशी एक मागणी करता की असो एक कायदो आसतलोच तो म्हाका दिसता रिफ्रेश करपाची गरज आसा की अशें जर कोणी जर भायरसून कितें करता जेन्ना ते परत आपल्या देशान परततले तेन्ना तांकां एअरपोर्टाचेरूच इन्क्वायरी खातीर कस्टडीन घेवंक जाय आणि तो तांकां एक भंय पडोवंक जाय. जे तुम्ही रिप्रेझेंटेशन दिला तातूंत कंटेंट तातूंत कितें आसा ते आमकां डिटेल वाचून आमी ते आतां इमिजिएटली आमच्या सिनियराक कैद करतले तांकां कळयतले. आणि हेतून ह्या तुमच्या विशयान ऑलरेडी एक ऑफेन्स रजिस्टर जाल्लो आसा म्हापसा पोलीस स्टेशनात. आता ही कंप्लेंटचो डिस्पोजल कसो ही कंप्लेंट कशी ट्रीट करपाची हाजेर आमचे सिनियरा बरोबर उलोवप जातले. त्या प्रमाणे तेजेचेर फुडले एक्शन जातले. ही आता ही कंप्लेंट म्हापसा धाडपाची काय कशें करपाचे आनी खंय धाडपाचे हाजेचेर कारण आता 4-5 दीस लॉ अँड ऑर्डर चालू आसा हाजेचे सगळेच खंयचेच सिनियर आमचे हे आणि गव्हर्नमेंट सुद्धा हाजेचे लायटली काय घेना. सो प्रत्येक जी कंप्लेंट येता आम्ही विचारपूर्वक ताजेचेर इमिजिएटली ताजेर विचार करता. तुमची जशी आयल्या कंप्लेंट आम्ही ती आमच्या सिनियरा कडेन डिस्कस करतले आणि ताजेचेर आम्ही फुडलो विचार करतले. ओके. आणि तुमचे कोण आसात तेंच्यांनी आमचे कडेन टायअप करपाक जाता कितें फुडें ताजो डिस्पोजल कितें जालो तो. ओके. आणि एक रिक्वेस्ट आसा की गव्हर्नमेंटाचो एक कार्यक्रम वयर चालू आसा आणि रातचो सांजचो टायम आसा सो आमकां तो इमिजिएटली थंय वचून तो अटेंड करपाक जाय कळ्ळें न्ही. सो परत तेच सांगपाक काय हे ना हांवें ऑलरेडी सांगून गेल्लो कित्याक टायम वेस्ट जावपा नाका आनी आमकां आमच्या कामाक फुडल्या लागपा जाय म्हणून.
आश्वस्त रावा. तुम्ही कितें सांग, तुम्ही दिल्ल्या कंप्लेंटीचेर आमी काय अशें फायलींग बंद करून दवरपाना ती. तेजेर योग्य ते विचार जातलो. आता कितें विचार जालो तो तुमकां कळटलो फाल्यां परत. म्हजें नांव गायत्री पिंजवाडेकर. हांव हांगा येयला, आमचे आज प्रोटेस्ट जाला कित्याक लागून, कित्याक आमच्या सीता मातेचेर, आमच्या लयराई मातेचेर, परशुराम भगवानाचेर आनी श्रीरामाचेर असले कमेंट्स त्यांच्या पोस्टार सकयल असले कमेंट्स येयल्यात. दॅट इज रियली म्हटल्यार घृणास्पद आसा ते आमकां, आनी ते बेर जावपाक शकना. आमी ते बेर करपाकूय शकना. आमचे सेंटिमेंट्स खूब हर्ट जाला. आमकां कडीतली कडी कारवाई तेंचेर, म्हटल्यार जे कमेंट करपी आसा पळय तेंचेर कडीतली कडी कारवाई करूंक जाय, आनी हे आमकां बेगिनल्या बेगीन जाय. हेच आमच्या मागण्या आसा. धन्यवाद. आता सांगपाचें म्हणजे आता हे सगळ्या लोकांक खबर आसा कितें कितें घडलां तें. फेसबुकार ज्या रितीन आमच्या देवी देवतांचेर अभद्र शब्द बरयल्ले गेले आनी जे कितें कितें सांगलां तेंच्यांनी, म्हणजे ताका कसलीच तत्वां ना. आनी आमकां हें सगळें वाचून इतलें दुख्ख जाल्लें आसा की इतलीं वर्सां जालीं आमी एकठांय रावल्ले, पूण आतां अशा तरेन आमच्या हिंदू देवतांचेर, आमच्या धर्माचेर, आमच्या देशाचेर अशी अभद्र भाशा तेंच्यांनी बरयल्ली की आमकां तें आयकून सामकें मनस्ताप, म्हणजे राग येयल्लो आसा. आनी आमी अशें मागता की इतलीं वर्सां आमी एकठांय रावले, अशें एकठांय रावपाक जाय फुडें सुद्दां. पूण अशें रिलिजनाच्या बेसिसाचेर, देवांच्या बेसिसाचेर अशी डिफरन्सीस जावंक जायना. पूण जे लोक आयज भायल्या देशांत रावन अशें इजिली कितें जाय तें तेंकां मनान जें येता तें बरयतात. तेंकां मातसो हांव रिक्वेस्ट करतलो की अशें तेंच्यांनी बरोवंक जायना. कितें तुमचे प्रॉब्लेम आसा ते, कितें तुमकां आसा ते पर्सनली तेंच्या कडेन उलयात. पूण आमच्या एज अ हिंदूंचेर तेंच्यांनी कसलीच अशी टिप्पणी करूंक जायना. आनी जें कितें तेंच्यांनी केलां तें सामकें रॉंग केल्लें आसा. सो आमी आयज पुलीस स्टेशनार येयल्ले तेच सांगपाक की आमकां हेचो एकदम राग येयल्लो आसा आनी आमकां हे आमी सहन करचे ना. इतलेंच आमकां ते रिक्वेस्ट केला की अशें फुडें जावंक जायना. आनी तांकां जी कितें ज्या लोकांनी जें कितें बरयलां तेंचेर कडक जाता तितली कडक कारवाई करची आनी तांकां कितें ते पुलिसांनी शासन करता.